जेवपाचो तेंचो टायम जाला आनी हांव बसलां हांगा. हे पळय आमचे भरून दिवपी गाडे, हे पळय सकयल गाडे आनी हांव बसलां जेवपाच्या टायमार. आपल्याक गरज आसा न्ही जाल्यार बसचेंच पडटा. हे पळय हें हाडलां, हे पळय कितें केलां तेंच्यांनी. पायप बी घातला पळय. सगळी झड सोडयली, म्हाज्या घराची सगळी झड सोडयली पळय. इतलीच उरला इल्लीशी. आनी हांगा पळया कितें तो करून दवरला. हे पळय हे पावसा बरोबर सगळें वचुनी म्हणून. हे पळय घरांतल्यान पायप घातला. तो पायप काडलो न्ही सगळे गटार म्हाज्या घरान सोडटा. आयदनाचे उदकाचे मुतता ते सगळी घाण सामकी पावसाच्या उदका बरोबर. आनी खंय मारूंक दिना म्हाका. मानायक धांवडावन घालता. खंयचे खंयचे फोटो दाखयता तांकां भंय घालता पुलिसांचे बी. पुलीस अशेंच येतले काय धरून व्हरपाक जेलीन? तुमीच सांगा. पळय हेणें आतां घरान भितरल्यान पायप सोडला गटाराचो आनी तेतून तो कितें कितें घाण करता बुरशेपण आनी म्हाज्या घरान सोडला आनी खंय मारूंक दिना. हे सगळे घाण ही घरान वचूंक जाय म्हणून. म्हाज्या घराचो अवतार पळया कितें जाला. पळय म्हाज्या घराचो अवतार. म्हाज्या घराचो अवतार पळय. हे सुद्दां काडला पळय. झड बांदलेली झड काडली पळय. झड बांदलेली घराक ही पळय ही चुडटाची. ही चुडटां सगळी लायलेली तितली ताणें काडली कोणो चुडटां बी आनी सगळे उक्ते करून दवरला. हें म्हाजें घर दाखयलां तें. हे पळय आनी हो प्लॉट सायटीक जागो सांडलेलो पळय हांवें थंय हो पळय हेंच्यांनी संडास बांदून काडला. हे पळय कसो पायप बी घातलून हे मोठे मोठे. म्हाज्या घराचे हे पळय भितडीक म्हाजो संडास पळय कसो आसा. वॉशरूम म्हाजो पळय कसो आसा. म्हाजो हो वॉशरूम आनी तेंचो हो पळय हो. पळय अशे पायप बी घालून पळय. दिसलें? पळय जागो गटाराक सांडलेल्या कडेन पळय. तेंच्यांनी वॉशरूम बांदून काडला खळयेच्या जाग्यार. खळयेच्या जाग्यार वॉशरूम बांदून काडला तेंच्यांनी. हे पळय आनी हो म्हाजो वॉशरूम इल्लोसो. आनी हे पळय कशें वयले सगळी घाण येता पळय तितलें म्हाज्या घरान सोडलां. वळखता गो?